भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्या क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मान्याच्या पुस्तकान 22-23 ओळ 18 सकाळीच्या वेळार धैर्य दिवचे सकत दिवचे बळ दिवचे उतार आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा. मगाच्यानो देवाच्या उतराचेर पात येवन उदीस आमी आराम करता आसतना देव आमकां राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो. उतार अशें जण एकल्याक म्हणटा की कित्याक खरेंच एक फुडार आसा आनी तुजो भरवसो निरार्थक जावचो ना. खरोच एक फुडार आसा. हर एकल्या जिवितांत तुका एक फुडार आसा. कितल्या बाबडीचो आमचो फुडार गेला व्यर्थ जाला मुक्त जाला ना. तो खरोच एक फुडार आसा आनी तुजो भरवसो निरार्थक जावचो ना. निरार्थक जावचो ना. हे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरना आयची मागण्या विधी सकाळीची आमी आराम करया. सुमार 11 वर्सां जावन कोर्ट केस आसून झुजोन पुरो जावन लास्ट विकान त्या वयल्या हप्त्यान डेलिव्हरन्स मागण्याच्या वेळार ह्या व्यक्तीने इतलेच मागले सोम्या ही पुर्वजाची आस्त समा इक्वल शेअर मेळोंक जाय आनी तो आमचो खंय गुन्हे आवना. 4 जाण आमी बाबाव आनी इक्वल शेअर आमी मागता आसतना सगळ्यांनी मागल्या बरी आमचेर कोर्ट केस आयली जाल्यार होण ना. इतली वर्सां आमी झुजल्या आज आमी निर्धार केला हे सांकळे तावन म्हाका सोडय. कित्याक म्हाका नाका परतून तातूंत हात घालून मुखार वचूं. कित्याक म्हज्या भुरग्याचो खरोच फुडार आसा. तुजेर भरोसो दवरला. आमचो भरवसो निरार्थक जायनाशे. तुवें आमच्या पक्षान रावाशे. आमकां आज हे केसीच्या भायर येवंक आमकां आदार दी. आनी त्या हप्त्यांनी कोर्ट केस आसली बुधवारा दिसा आनी कोर्ट केसीच्या वेळार हे व्यक्तीचो टायम आयलो. व्यक्ती गेलो आनी म्हणा लागलो की कानून कायद्या प्रमाणे 4 जाणांक सारको वांटो मेळोंक जाय जाल्यार कानून कायद्याक येदोळ मनशेर अवंदवन आसलो. आज
हांव म्हजे जेजू ते पूर्ण वंदवन आसा त्या खातीर हांव म्हजी केस फाटी काडटा म्हाका आनी झुजोवंक नाका ह्यो म्हजो वांटो कोणाक जाय तांकां तो पावों दी बट म्हाका आनी कानून कायदो नाका म्हजो जेजू म्हजे भितर आसा म्हजो जेजू म्हाका शिकयता आसा म्हजो जेजू म्हणटा की सगळे सण सोड हांव तुज्या सांगाता आसा म्हणून त्या खातीर आज म्हाका कांयच नाका ह्या कोर्ट केसीर आनी झुजोवंक नाका ह्या कोर्ट केसीर झगडोवंक नाका म्हजो म्हणलो वांटो आसा कितलो मॅच्युअर आसा तो कोणी काडूनी आज जावन ही कोर्ट केस हांव सोन सोडटा जालें मुग्धन सोन सोडलें म्हज्या मगाचें तो म्हणटा मेजून 4 दिसां भितर सगळे होल कुटाम आमी राजी जाल्या आमी उलयलो एक उतार ते उतार जावन सा म्हजो जेजू म्हज्या सांगाता आसा कानून कायदे कितें म्हणून दी कानून कायद्या वयर चलोवन इतली वर्सां ती केस ओडून गेली आमी आज म्हजो जेजू म्हाका सांगता की थंय तूं भायर आज हांव भायर येता परतून ते झगडे ते झूज ते तोंड काळे करचे जावं तेच शिराप दिवचे ते म्हाका नाका आज जावन हांव सोम्या सांगाता रावता त्या खातीर म्हजी केस हांव फाटी काडटा म्हजो जागो म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही उतार म्हणटा की भोव अपुर्व्यान म्हज्या मुखाचेर खरोच तुका फुडार आसा तुजो परवसो निरार्थक जावचो ना तुजो परवसो आस त्या सोम्याचे ते भरोसो दवरलाय तो भरोसो तो म्हणटा की हांवें सुटकेचे मागणेस मागलें की सोम्या तुजेर भरोसो दवरला तो भरोसो निरार्थक करी नाका सोम्या करी नाका म्हाका आनी कोर्ट केस नाका म्हाका झगडे नाका म्हाका कितें आसा म्हजें म्हणलें तें सगळें हांव सोडून दिता त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू उतार आज भोव अपुर्बायेचें म्हणटा की जोशुआच्या पुस्तकांत अविश्वास 6 वोळ 1 तावन एगडी वाचच्या जोशुआच्या पुस्तकांत अविश्वास 6 वोळ 1 तावन अशें म्हणटा की इस्रायलितांक लागून जेरिकोचे दारवटे भद्र धांपून दवरलेले कोणच भायर येवंक वा भितर वचूंक शकनातलो तेन्ना सर्वेस्परान जोशुआक म्हळें पळय हांव आतां जेरिकोक आनी तांच्या रायाक तुज्या हातान दिता आतां जेरिकोक आनी ताच्या रायाक तुज्या हातान दिता ह्या भावन वन वर्ड उचारले की म्हजो जेजू म्हणटा की कोर्ट केस फाटी काडूंक 11 वर्सां झुजता जावं फ्रो आनी म्हाका कोर्टान डिक्लेअर केलें सांगलें ताणें शिदा 4 दिसां भितर सगळ्या कुटुंबाची काळजांक ते उतार लागले ताणें केस फाटी काडले जावं फ्रो त्या दिसा कोर्टान म्हज्या मोगाचें न्हू ताची जिवितां सलवणी जाल्यार त्या सुवातेर तो जेजू जिखलो मात्र न्ही त्या गाय जाणा भावांच्या काळजांत कितें दैवीक सगत रिकल्या बरी जालें 4 दिसांनी ते सांगाता मेळ्ळे आनी म्हणलें की आमी सगळे कोर्ट केस काडया नाका आमकां ताच्या मदें एकलो मनीस पडलो देवान आपलो दुताक धाडले कोर्ट केस काडया आनी आमी झगडचे नाका म्हणलें की आमी कितें आसा परतून इक्कोल वांटेकार 11 वर्सां लॉयरा द्वारे जावना 11 वर्सां कोर्टा द्वारे जावना 11 वर्सां जडच्या द्वारे जावना वन वर्ड एक उतार अशें जालें की म्हज्या सोम्यान म्हणला कोर्ट केस फाटी काड वन वर्ड म्हज्या सोम्यान म्हणला ते हरिएकल्याच्या काळजा भितर इकले आनी सोम्यान त्या सुवातेर काम करून सुरू केलें म्हज्या मोगाचें न्हू हे सकाळीच्या वेळार उसारया आमी देवाचे उतार जणकली आज आमचे भितर आसली हस्कतकाय उणेपण इराराय बेसराय खंयची सकत आमच्या जिवितांत काम करता आसा हे सांगले जावन आमकां सुटका मेळचे सांगाता म्हणया कीर्तनांत अविस्वर 5
वळ एक सांगाता म्हणया सर्वेस्परा म्हज्या उतराक कांदे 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 सर्वेस्परा म्हज्या उतराक म्हज्या कांदे सुस्काराक चीन दे म्हज्या संस्काराक चीज दे म्हज्या सुस्काराक चीन दे म्हज्या संस्काराक चीज दे म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून म्हज्या घे राया आनी म्हज्या देवा म्हज्या राया आनी म्हज्या म्हज्या देवा राया आनी म्हज्या देवा म्हज्या राया आनी म्हज्या तुझ्या देवा लागीं हांव प्रार्थना करता तुझे लागीं हांव प्रार्थना करता तुझ्या लागीं हांव प्रार्थना करता तुझे लागीं हांव प्रार्थना करता सर्वेस्परा सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकता सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तू म्हजो ताळो आयकता सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तू म्हजो ताळो आयकता सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तू म्हजो ताळो आयकता सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुझ्या मुखार दवरता सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुझ्या मुखार सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुझ्या मुखार दवरता सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुझ्या मुखार दवरता आणि तुझेर म्हजेर नदर लावन रावता आणि तुझेर म्हजी नदर लावन रावता आणि तुझेर म्हजी नदर लावन रावता आणि तुझेर म्हजी नदर लावन रावता सोम्या जेजू सोम्या या जेजू सकाळच्या वेळार या सकाळच्या म्हजे वेळार काळीज म्हजे काळीज, म्हजे मन म्हजे मन, म्हजे जिवीत म्हजे जिवीत हांव तुझ्या हातान दिता हांव तुझ्या हातान सोम्या दिता. जेजू सोम्या तुझ्या जेजू, रक्तान तुझ्या रक्तान आयचो दीस तो नितळ कर म्हजो आत्मो म्हजी चिन्ह म्हजी कूड म्हज्या कुडीचे सर विश्वे म्हज्या कुडीचे सर विश्वे तुझ्या रक्तान तो नितळ कर तुझ्या रक्तान धुवन नितळ सोम्या जेजू म्हज्या भुरग्याक तुझ्या रक्तान तो नितळ कर तुझ्या रक्तान धुवन नितळ सोम्या कर. जेजू सोम्या हांव जेजू, भायर वेता आसतना हांव भायर वेता हांव आसतना, भितर येता आसतना हांव भितर येता आसतना, म्हाका निवार म्हाका निवार, सगळ्या वायटात हांव सगळ्या वायटात अंतराच्या पदवेत हांव अंतराच्या काळोखाच्या पदवेत हांव, सत्तेत हांव काळोखाच्या म्हाका सत्तेत सुटका लाभय म्हाका सुटका सोम्या लाभय. जेजू सोम्या तुझे जेजू, भाग्यवंत रक्ताची तुझ्या भगवंत रक्ताचे संरक्षण संरक्षण म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या म्हज्या कुटुंबाचेर, घराब्याचेर म्हज्या आज हांव मागून घेता आज हांव जेजू मागून घेता. क्रिस्ताच्या नांवान येशू क्रिस्ताच्या हांव नावानं हुकम घालता ह्या वेळार हांव हुकूम घालता सगळ्या ह्या देवसराचे सगळ्या देवसराचे, काळोखाचे काळोखाचे, अंतराचे अंतराचे, आळसायचे आळसायचे, पिडेचे पिडेचे, नकार आत्म्याचे नकार आत्म्याचे, नकार आत्म्याचे नकार आत्म्याचे, सर पदवे सर पदवे, कालवारीच्या कालवारीच्या, खुर्साच्या मुळान पडो दे खुर्साच्या मुळान पडून दे. जेजून म्हाका जैत लाभयला जेजून म्हाका जैत लाभयला. जेजून म्हाका जैत लाभयला जेजून म्हाका जैत ताच्या लाभयला. रक्तान म्हाका नितळ केला ताच्या रक्तान म्हाका नितळ देवसरा केला. तुका अधिकार ना देवसरा तुका अधिकार देवसरा ना. म्हज्या भुरग्यांचेर तुका अधिकार ना देवसरा म्हज्या भुरग्यांचेर तुका अधिकार देवसरा ना. म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्याचेर तुका अधिकार ना देवसरा म्हज्या कुटुंबाच्या संदेशेर तुका अधिकार ना. फेब्देपणाच्या आत्म्यान तुका अधिकार ना बेब्देपणाच्या आत्म्यात तुका अधिकार ना. रागाच्या आणि मोसराच्या आत्म्यान तुका अधिकार ना रागाच्या आणि मोसराच्या आत्म्यात तुका अधिकार सोम्या ना. जेजू क्रिस्तान जैत वेला सोम्या जेजू क्रिस्तान जैत म्हाका केला. सुटका लाभयला म्हाका सुटका म्हाका लाभयला. सुटका लाभयला म्हाका सुटका म्हाका लाभयला. सुटका लाभयला म्हाका सुटका म्हाका लाभयला. सुटका लाभयला म्हाका सुटका म्हाका सुटका लाभयला म्हाका सुटका म्हाका सुटका लाभयला म्हाका सुटका सर लाभयला. पिडेतर म्हाका सुटका लाभयला सर पिडेतान म्हाका सुटका लाभयला. म्हाका सुटका लाभयला म्हाका सुटका लाभयला. म्हणया म्हाका सुटका लाभयला म्हाका सुटका सर लाभयला. पिडेतावन सर पिडेतान लाभयला. म्हाका सुटका लाभयला म्हाका सुटका लाभयला. सर पिडेतावन सर पिडेतान म्हाका सुटका लाभयला म्हाका सुटका म्हाका लाभयला. सुटका लाभयला म्हाका सुटका लाभयला म्हाका सुटका लाभयला. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. मगाच्या सकाळीचो वेळ जेजूच्या नांवान आमी आराम करता आसतना जायते लोक हे बरेपणा लाभून आसा देवसरा तुझ्या जिवितांत अधिकार ना बाबा सर पदवी आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या हातान दिला जायते म्हणून नेगेटिव्ह म्हज्या मोगाच्या न्हू हर एक दिसा म्हणूंक जाय नेगेटिव्ह नाका जाल्ले म्हज्या मोतीन घालच्या खट्यास पेरिता म्हाका सोडनूस जेजून म्हाका सुटका लाभयला ते केदाळ म्हणूंक शकताय
जेन्ना तूं सोम्याच्या हजारपणा बसल्या वेळा तुजो बिझनेस लॉस जाता आसा गे डाऊन जाता आसा गे तुझे बिझनेस आनी कोणी कुतांत्र करू चिंता गे तूं कमांड कर हुकम घाल सांग जेजू नासरताच्या नांवान हांव हुकम घालता त्या वेळा म्हज्या बिझनेसाक खंयच्याय आत्म्यांनी हात लावंक शकना कित्याक म्हजो जेजू म्हज्या बिझनेसाच्या मदें आसा तो अधिकार देवान तुका आज दिला त्या सुम्यान तुका आज दिला जेरेमिया चॅप्टर 1:10 एकडे वाच्या जेरेमिया प्रवादी पुस्तकान 22:1-10 जायते फावटी म्हज्या मोगाचें करेजमान साली जीस आमी नियाळ करूंक जाय आनी भितरली कुडीचे न्हय कॅन्सर गी मायग्रेन हेडेक गी या प्रोस्टेट एनलार्ज लागी या हातीन गांठीन बॉल लागी इम्पॉर्टंट न्हय म्हज्या मोगाचें ऑटोमॅटिकली तुम्ही बऱ्यापण सोड घेता ऑटोमॅटिकली साणी सीस बुधवार सुरू जावच्या सिंजीच्या बुधवार आम्ही एक नियाळ करूंक जाय एक निर्धार घेवंक जाय भितरली पेकोवणी मेळच्या खातीर भितरले गाय पेकच्या खातीर भितरले उण्यापण पयस वेच्या खातीर जावं फुरो म्हज्या मोगाचें वर्सान वर्स आमी रितीऱ्यो मागणे आदव्यंत मात्रे प्राचीत काळ आचरण करता आसा इवन त्या काळार उपास मागणे करण्याचा कुमसार जाता आसा एक सवय आमी सोडूंक जाय म्हाका उडास आसा लास्ट करस मग एक स्त्रियेन म्हळें ब्रदर हांव आनी म्हजो घोव जायतीं वर्सां भायर आसल्या आनी आमचे पयशे आसात बरें घर बांदलां पयशे आसा ग्रेस भुरग्यांक बरें शिकयलां आमच्या मदें मोग नातलो ताणें एक उलयतना हांवें 4 उलोवचें हांवें 4 उलयता 8 उलयतालो आमचे झगडे केदारा मुख जाल्ले नातले ब्रदर हांवें बुधवारा दीस निर्धार केलो शिश्य बुधवारा हांव म्हजे भितर बदलाता कितेंय जावं दी सोम्या म्हाका तुवें बदलीचें सदांच तिणें पेपर काडून बरोवंक सुरू केली तिची अस्कत काय घोवाची न्हय तिची अस्कत काय तिणें बरयली ती म्हणटा की एक दीस ह्या सवये खातीर जेजूचे अमोलीक रगते संरक्षण मागून घेवन म्हज्या सुटके खातीर हांव मागताली 40 दीस हर एक वर्ड ऑफ गॉड हांव उसारताली ब्रदर 40 दिसान म्हज्या सोम्यान म्हजे भितरले हर एक अवगुण म्हजे तर पयस केले कित्याक म्हज्या मम्मीचो म्हाका सारको मोग मेळोंक नातलो आनी कितें म्हळ्यार हांव मम्मी सांगता नातली हांव म्हज्या आंटीच्या घरांत आसलें आनी थंय एक सुरपण भोगतालें आनी काय जालें जिवितान घोव म्हजो चड मोग करता म्हण चिंतलें थंय आमचे संबंध सारके जावना एक लोनलीनेस एक सुरपण म्हाका फील जातालें जेन्ना घोव कितें उलयता म्हाका राग येतालो कित्याक म्हळ्यार हांव जायते शिकली आनी पारगांव तसो चड पाग म्हाका आसलो घोवाक उणें पाग आसलो त्या खातीर म्हजे भितर अहंकार आसलो की हांव तुका सोंड दिना म्हणलें एक आसलें टायम आयलो इतली वर्सां करेजमान गेल्या त्या वर्सा करेजमान जेजून म्हज्या काळजाक हात लायलो ब्रदर विशेष कितें म्हणल्यार ग्रेट मेरिकल म्हणल्यार ब्रदर 40 कंप्लिटली बदलली आपूण आनी आमी माया मोगाची येले म्हजो घोव म्हणा लागलो की म्हजें काजाराय जिवीत एक फळादीक जालें ह्याच वर्सा एक माया मोगांची येल्या करेज मुग्धोन एकच सप्तांनी डॉक्टरान डिक्लेअर केले म्हाका कॅन्सर म्हण ब्रेस्ट कॅन्सर ब्रदर म्हाका कांयच दूख बगूं ना कांयच बेजारे बगूं ना म्हजो घोव म्हज्या हाताक गळगळे रडलो आनी म्हणा लागलो की इतली वर्सां आमी झगडे करून काडल्या पळय म्हज्या मोगाचें इतली वर्सां आमी झगडून काडल्या हो करेज मात्र न्ही आपुरबायेन आमी जियेल्या तुका पळयत आसतना हे 40 दिसां असली बायल मेळाची म्हणून हांव केदार आतां म्हज्या तरणाटपणान मागून आसलो बट ह्या 40 दिसांनी तें रूप तुजे तळेन पळयलें देवान कित्याक अशें केलें हांवें म्हणलें ना देवान कितें केलें सारकें केलां आनी किमो आनी सुरू जालें ट्रिटमेंट सुरू जालें 6 म्हयने आपण कश्टाली ब्रदर 6 म्हयन्यांनी म्हज्या घोवान एक रात एक दीस सोड नासतना रात आनी दीस म्हज्या सांगात रावलो ब्रदर म्हजें एक सोपन आसलें असलोच घोव म्हाका जायची म्हाका कश्ट येवचे आमच्या पाडाक न्हय पळय हो घोव म्हणालो पळय 40 दीस भितर चेंज जालें प्रतिफळ कॅन्सर गी न्हय चेंज जालो प्रतिफळ 6 म्हयने घोव
हाताक हात धन ह्या बायलेची सेवा कर कितें ह्या भयणी ते उणेपण आसलें मोगाचे ह्या गोवान 6 म्हयने भरतीक दिले ही म्हणटा की देवान इतको म्हजो मोग केला की देवान मोग केलो मात्र म्हज्या गोवाच्या मोगाचो अनुभव म्हाका जालो ब्रदर होच म्हाका घोव जायचे आसलो देवान होच घोव त्याच मोगान म्हाका फावो केलो या म्हज्या मोगाचे मोठवे उतार आमी आयकुया जोशुआ चॅप्टर 6 वर्स 1 to 20 उतार आमकां म्हणटा की हर एक घडी तुम्ही जोशुआच्या विशयान आयकला कित्याक जोशुआ आनी इस्रायल परसा हांगा म्हणटा की जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 6 वर्स 1 वाचचे घडी इस्रायल ताग लागून इस्रायल ताग लागून जेरिकोचे दारवटे भद्र दापून दवरलेले कोणूच भायर येवंक वा भितर वचूंक सकनातले तेन्ना सर्वेस्परान जोशुआक म्हणले पळे हांव आतां जेरिको आनी ताच्या रायाक तुज्या हातान दिता ताणें कितले भद्र करूं दी तुमी भितर येवंक नजो म्हणून जेरिकोचे वणटी 4 लॉक लागून दी जाफरो 11 वर्सां कोर्ट केस आसल्या वेळार जायते लॉयर आनी कोण पण खेळले जाफरो देवाक एक घडी सगळ्या कुटुंबांतले सांगळ तुटोवन सगळं लॉक तांचे मोड परतून तो जागो तांच्या हातान दिवं देवाक कळीत ना की केदाळा एक मनशान 4 जाणांक एका व्यक्ती म्हणा लागलो की हांव बॉक्सरांक मागता आनी बॉक्सरांक दिवंक सोडटा आनी म्हाका कांयच नाका नाका म्हाका नाका वन वर्ड 4 जाणां चेंज करूंक लागले ह्या भयणी 40 दीस आपले काळी उक्ते करून सुरू केलें आनी तिणें म्हणलें हांव झगडना म्हजे भितर कितें अस्कत काय आसा ती सोदूंक सुरू करता आनी बरयता आनी जेजू मुखार तिणें दवरूंक सुरू केलें पळय दोगांयची घडिता कशी आसा ती म्हूण ह्या व्यक्तीन कोर्टान म्हणा लागलो की म्हाका आसूं नाका म्हजो जेजू म्हाका मेळ्ळा म्हजो जेजू म्हणटा की आनी झगडे नाका सोड ही बायल म्हणटा की 40 दीस म्हजे भितरली परिवर्तन हांव करून घेता भितरली मोगाचें न्हू 40 दिसान तिजे भितरली परिवर्तन जालें ताचे वर्ते म्हज्या मोगाचें न्हू कश्ट आयले त्या कश्टान ताका कितें जे गोवाक मेळ्ळें बायलेक कितें जाय बायलेक देवान दिलेस म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर म्हणटा हांव केदाळारी कश्ट मनशा जिवितान आसा म्हज्या जिवितान आसा तुमच्या जिवितांत आसा हर एकले जिवितांत कश्ट आसा पळय म्हज्या मेंत हार्ट अटॅक जाले त्या दिसांनी कितलो अस्कत वीक जावन आसा एक दीस सुखान आसतना शुभ वार्ता परकट निघनत आसा कित्याक म्हळ्यार कश्ट पिडा अस्कत काय असमाधान इराराय बेसराय हे संवसारान आसता पर्यंत आसाच कोणी सकयल घालचे कोणी आडपाय दिवचे कोणी निंदा करचे कोणी नाका जाल्ले म्हणचे कोणी खेबडायो करचे कोणी नावपाड करचे हे सगळे आसा सगळ्यांचे जेजू जैत वेला म्हज्या मोगाचें जैत वेल्लो जेजू व्हरतो आनी जावन आसा हांगा म्हणटा परतून वाचचे आमी जोशुआ चॅप्टर 6 वर्स 1 परतून वाचचे आमी सुटायन इस्रायलितांक लागून जेरिकोचे दारवटे भद्र दांपून दवरले तुवें जाफरो ते मुखार येवन वचो म्हणून असले दारवटे कितल्या पटी ह्या कोण ना कोण धांपून दवरता जाफरो तुवें वयर येवन वचो म्हणून जायते दारवटे तुज्या मुखार धापून आसा जाफरो मुखार कोणूच भायर येवंक वा भितर वचूंक सकनातलो तेन्ना सर्वेस्परान जोशुआक म्हळें पळय हांव आतां तेन्ना सर्वेस्परान जोशुआक म्हळें पळय हांव आतां जेरिकोक आनी ताच्या सगळ्या जेरिकोक आनी ताच्या रायाक तुज्या हातान दिता जोशुआ म्हणटा तुज्या हातान दिता आज तर कितले भद्र करून धापून रावूं दी जाफरो आज दिवशी कितेंय नाका जाल्यार पिर्याद मांडूं दी जाफरो तुका कोणी आदाराक येवं दी आदार घेनासतना रावूं दी तुजो देव तुज्या आदाराक आसा इतलोच फेत म्हज्या मोगाचेर तो भावार्थ आज तूं भितर वाडयताय सगळें सारकें जाता इतलेच एक घडी बसा त्या समय म्हाका बसा एक मिसाच्या बलिदान निर्धार करा 40 दीस कितेंय पयसो एक रिक्षाकन सदां मिसा वेता येवकर जेजू मुखार बसता
या 40 दीस जिविताच्या उड्याची रूस तू सागता असताना ते जेजू घेता असताना हे 40 दीस तुझे भितरली परिवर्तन जावंक सुरू जाता. तुम्ही 40 दीस सोरो सोडटा जावं फ्रो, 40 दीस सिगरेट्यो आनी कितें सोडटा जावं फ्रो, 40 दीस नाका जाल्यार भितर पुरा सोन थोडे वॉट्सअप जावं फ्रो सोडटा जावं फ्रो. म्हज्या मोगाच्यानो 40 दिसां देवाच्या मोगाचो अनुभव करा सोम्या फॉर एवर तुझ्या मोगा ते म्हाका चिपकोन दवर. म्हज्या मोगाच्यानो जेन्ना जोशवाक देव वाचयतकीर 7 पोटी जेरिकोच्या वणटीचो बोवाडो कोला आनी सगळी जेरिकोची वणत भद्र वणत कोसलोन घालतालो म्हणलें त्याच उतरा प्रमाणे देव जेरिकोची सगळी वणत कोसलोन घालता. मात्र न्ही इस्रायली तांकां जैत लाभताच. म्हज्या मोगाच्यानो ह्या सोमाराच्या दिसा सगळो हप्तो सुरवात करूंक तुका देव जैत बोळ सकत लाभयता. कित्याक हे सगळे सकत आसा देवाच्या उतराचेर. मात्र त्या खातीर देवाच्या उतरान बळवंत जावन राव, देवाच्या उतरान तूं एक जावन राव, देवा थंय तूं हर एक दीस आदार सोदून राव. तो देव सगळे तुजे वाट्यो उक्ते करतलो. 0 आसल्याक 100 करूंक ताका शकता. 0 आसल्याक 100 करूंक त्या देवा कळीत आसा. उडास्त वरा सिर्फ पावर एंड अथॉरिटी देवान तुझ्या हातान दिला. जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 10 परतून म्हणटा, जेरेमिया प्रवादी पुस्तकान 22:1-10 म्हणटा की सगळो अधिकार तुझ्या हातान आसा. बांदूंक, मोडूंक, उबे करूंक देवान तुज्या अधिकार दिला. त्या खातीर परतून उबे करूंक आज तुझे काळीज तुझ्या मौन तुझे जिवीत उक्ते कर. देवच स्वयं तुझ्या मुखल्यान वेतलो. हांगासो मोठो व्हिडिओ आम्ही पळोवया. Lord, when I was a slave, you showed me your love and your power. You have given me new life. Would you have us turn back? Who are you? I pray you are with us, and not with our enemies. I am with God, commander of the Lord's army. What does he ask of us? The Lord parted the waters for Moses. You split rock. This is what you must do. March around the city once a day with all the armed men. Do this for 6 days. Carry the ark with you. It contains God's commandments, and He is with you. Then, on the 7th day, march around the city 7 times. Then the priests should make a long blast with the ram's horn. As soon as you hear the sound of the trumpet, म्हज्या मोगाचेनो जाणेकली प्रत्येक तरार माग्या
या सकाळीच्या वेळा देवाच्या पवित्र आत्म्याचो आधार आम्ही मागून घेऊया आणि मागया सोम्या जेजू सोम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार आयसीयूत असल्याचेर व्हेंटिलेटर असल्याचेर मरणाच्या तळीर असल्याचेर कोणाचं ऑपरेशन आसा कोणाचं डायलिसिस आसा कोणाचं किमोथेरपी आसा विंगड पिडेन आसात कोणाच्या कोर्ट केस आसा कोणाच्या इंटरव्यू आसा सोम्या जेजू तुझ्या नावाचेर विश्वास दवर आज हांव मागता सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर वाईटाचो निवार हालेलुया दोन्ही हात आमच्या उक्त्या दवरया आमच्या मोगाच्या दोळ्या आमच्या दांबया प्रत्येक तरा मणी आवडा होतय तुझ्या पवित्र आत्म्या आज जाणेकला संकलाच्या भावनेचे पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून जाणेकले सांगता म्हणून विश्वास शांत जेजुले माग्या वेळार म्हज्या जिवितांत देव काळजान मिडार कर पवित्र सर्गीच्या आत्म्या जाणण्याच्या देवाने दैवी सत्तनामा सर्वांक तू आमकां बोर तुझ्या पदव्यान बोर म्हज्या जीवितांत काळजान मिडार कर पवित्र सर्गीचो पवित्र आत्मो आज तुमकां जाणेकल्यांक चलोन व्हरूं दी जाणवायन व्हरूं दी देण्यान व्हरूं दी खंयच्या भुरग्यांची एग्जाम आसा त्या भुरग्यांक दैवी सक्तेन तस पवित्र आत्मा व्हरूं दी शिकले मोती करूं दी आणि प्रत्येक तर वाईट जावन पवित्र आत्मो तुमकां जाणेकल्यांक निवारूं दी आमेन म्हज्या मोगाचेर वेळ आसतना कीर्तन 63 ओळ 1 ते 8 सगळे बरें एकान वाचा की Psalm 63 verse 1 to 8 आ सिनियर सिटीजन आनी तशेंच कन्फ्युजन जावन आसल्या दुकां गळयतल्या असमज संपटल्या जाणेकल्या बाबडे सुटके खातीर मागतले हांव सिनियर सिटीजन जावन आसतना तुमी जावं फुरो 58 60 आज जावं फुरो 70 80 हांतुळणार आसात कश्टान आसात तुमच्या जाणकले आयच्या आराधनांत हांवें मागतलें हांव तशेंच विशेष अनाउन्समेंट जावन आसा ह्या मागण्या आयकतल्या जाणकल्यांक तुमी एकामेकाक सांगूंक जाय होली रोजरी चर्च अलंकार मोड भितरे 3 दिसाची आमची आउटरीच आसा रितीर सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत मार्चाचे 4 5 6 म्हळ्यार फाल्यां मंगळार बुधवार ब्रेस्तार मंगळार बुधवार ब्रेस्त सांजे 4 ते 6 अर्घा वाकाणे मिसाचें बलिदान शिकोण आनी पवित्र विशेष आराधन भुरग्यांनो तरणाट्यांनो ह्या व्हडा संख्यान आनी सोमेचे दैवी सगळ्या जाणेकले अनुभव सांगा एकामेकाक तशेंच हांव आसतलो फादर सिरिल्लो बसर फादर मेल्विन नोरोन्ना त्या सुवातेर आसतले तशेंच 7 8 9 परतून म्हणटा 7 8 9 सेंट सेबेस्टियन चर्च पेरमानोरो आमी 2 वर्सां पयले पटे ओपन आउटरीच दवरले परतून सेंट सेबेस्टियन चर्च पेरमानोरो त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचेर 3 दिसाची ओपन आउटरीच जावन आसा मार्च 7 8 9 सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत सांजे 4 अर्घा वाकाणी शिकोण मिसाचें बलिदान पवित्र विशेष आराधन आनी पेकोणेचे मागणे सुटकेचे मागणे सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान सोमेचे दैवी सकत ह्या दिसांनी आमी जाणेकले अनुभव करया आमेन परच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड वेणा म्हणली बहीण बेळतंगडी थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या युट्रसान फायब्रॉयड आसलें आनी त्या वरवीं म्हाका भुरग्यांचें देणें नासलें सबार तेंप पर्यंत हांवें वखदां केलीं तरी म्हजे फायब्रॉयडाचे प्रॉब्लेम्स गोंड जाले ना
तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेले आनी दनपारां 2:45 तावन 4 o'clock म्हणसर चलच्या विशेष आराधनांत हांवें कळनासतना मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां फायब्रॉयडाचे प्रॉब्लेम्स कंप्लिटली गेला आनी हांव आतां प्रेग्नंट जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. जेरमाया चॅप्टर 31 verse 25. कित्याक थकलेल्यांक हांव नव्या जिवान भरतलो आनी बागोवन गेल्ल्यांक हांव ददोशी करतलो. एक भयण दुबय थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव दुबय विजिटींग विजार आयिल्लें. सुमार 5 म्हयने पर्यंत म्हाका एकच काम मेळ्ळें ना. दुसऱ्या जाग्यांनी हांवें इंटरव्यू दिली तरी म्हाका एक काम मेळ्ळें ना. तवळ हांव देदेस्पर जालें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल, म्हाका एक काम मेळचे खातीर मागोवंक हांवें सांगलें. आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना भवार्थान उसारण मागणें करूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. एक्सोडस चॅप्टर 23 verse 20. तुमकां वाटेर राखचे खातीर हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक अर्घ दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, हांव साबार वर्सां तावन पायल्साच्या समस्येन कश्टतलो आनी त्या वरवीं म्हाका जायते त्रास जातले. हांव दनपारच्या 2:45 तावन 4 o'clock म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत दिमी घाल म्हाका संपूर्ण पेकोणी मेळचे खातीर मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी ब्रदर प्रकाशान अनाउन्स केलें की कोणाचे पायल्साचे समस्या आसा जेजू तांकां हात लायता म्हणून. त्या वेळार म्हाका भोगलें की हें पेकोणी म्हाकाच म्हूण सांगून हांवें विश्वासान सतमंदलें आनी आतां म्हजे पायल्साचे समस्ये संपूर्ण तरान गूण जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घ दितां. आयजाया चॅप्टर 66 verse 13. जशें एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुजलेमान तुमकां बुजवण मेळटली. मार्गरेट फर्नांडीस म्हणली एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हाका सडनली चेस्ट पेन आनी बॅक पेन तशेंच म्हज्या लेफ्ट हातांत दूख सुरू जाली. त्या वेळार हांवें डॉक्टराक कन्सल्ट केलें आनी डॉक्टरान म्हाका एन्जिओप्लास्ट ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगलें. त्या वेळार हांव जायती भियेली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालें. सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबारांच्या मागण्यांत हांवें कळनासतना भाग घेतलें आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां हांव भवार्थान उसारण मागणें करूंक सुरू केलें. आनी ताच्या उपरांत हांव डॉक्टरा लागीं गेलें. डॉक्टरान सगळें टेस्ट केलें आनी सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येयलो. कसलेंच ऑपरेशन गरज ना म्हूण डॉक्टरान सांगलां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां. जेरमाया चॅप्टर 29 verse 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो.